नमस्कार तुमकां वीक्षकांक दुबईतल्या मेलोडिया वॉइस स्टुडिओ हांचे तर्फेन ह्या सुबीत संगीत कार्याक विल बी रिमेंबर्स एक याद ह्या कार्याक तुमकां माया मोगाचो येवकार. संगीत काळजांक काळीज मेळयता, संगीत मनाक मन मेळयता, संगीत एक सुर्या काळजांक एक सांगातपण जाता, संगीत मोग करणाऱ्यांक एक मोगाची भावना जावन बदलता आनी हेंचो संगीत कोंकणी संगीताचें एक दायज जाता, कोंकणी संगीताचें एक आस्त जाता, कोंकणी संगीताचें एक भंगार जावन बदलता. ती भंगारी पदां, त्या भंगाळ्या पदांक ती भंगारी उतरां, तो भंगाळो थळो हें सर बसोवन कोंकणी संगीत गिरेस्त केल्लो, कोंकणी संगीताचो बापूय म्हणून वाडलो. कोंकण कोगोळ विल बी रिमेंबर्स ह्या सुमारच्या 9 तारखेर अंतरून 5 वर्सां जमतात. ह्या महान कोगळेचो विल बी रिमेंबर्स असो उडास काडून मेलोडिया वॉइस स्टुडिओ ताका श्रद्धांजली अर्पून ताणें रचलेल्या पदांनी ताका आयच्या दिसा विशिश्ट रितीची श्रद्धांजली अर्पुच्याक आयच्या दिसा आयती आसात. मेलोडिया संगीत पंगडाचो गुरकार जॉसी मोरस आपणाच्या आपुरबायच्या तालेंताद्वारे नव्या तशें पोरण्या संगीत तालेंतांक सुदरोवन एका आपुरबायचें संगीत तांचे थंय उक्ताड्या घेवच्याक तो आदार जाते आसा. आनी आयच्या दिसा विलपेबादींचीं पदां आनी त्या पदाक 3 आनी 4 अंतांनी ताका हार्मोनी दिवन तरबेती दिवन आयच्या दिसा एका आपुरबायचें संगीत कार्य तुमच्या मदें आयती आसा. तर विल बी रिमेंबर्स एक याद ह्या सोबीत कार्याक तुमकां परत मोगाचो येवकार. वाटेर फ्लश उमटायल्यार ती वाट बारी सोबीत. त्या सुप्रमाणे मळबार सौंदर्य मासांगाता नेकेत आसल्यार ते मळो बी पळोवंक बारी सोबीत. त्या सुप्रमाणे एक मोग करच्या चल्याक आपणचो मोग मांडूंक एक मोग करची चली मेळ्ळ्यार ताचे जिवीत बारी सोबीत. विल्फियाब आपुरबाच्या मोगाच्या पदांक नांव वाडलेलो आसा आनी ताचें एक भोव आपुरबाचें पद आसा मरिया. आनी पद गोंयच्याक आमचे मदें आयती आसात मेलोडियाचो वडाचो पंगड. आयकुया पद मरिया. Ah
जिवाक तांकां तितलो तुका मात्र हांव दिवचो तुजो मोग म्हाका कितलो न्हय तो बेजूक जावचो ह्या जिवाक तांकां तितलो तुका मात्र हांव दिवचो दायजीवळ टी व्ही प्रेक्षकांक मीना रेबिंबस असो आणि सगळ्या रेबिंबस कुटुंबाचो प्रणाम. आयच्या गायन संगीत मेळाच्या तर्फेन मोगासो आनी मानाचो संदेश पाठयता. आज 5 वर्सां संपतात म्हजो पती श्री विल्फे रेबिंबस देवाधीन जावन. ह्या दिसाचो उगडासकांड मेलोडिया वॉयस स्टुडिओ दुबय हाचो गुरकार श्री जोसेफ क्लेमेंट मॉरस आनी ताच्या सर सांगात्यांनी आज हें सोबीत संगीत कार्य मांडून हाडलां. आमच्या सगळ्या कुटुंबाच्या तर्फेन आमी तांकां आभारी जावन आसा. ह्या कार्या फाटल्यान श्री जोसेफ मॉरसाच्या मिनतेक आनी ताच्या समेत सांगात्यांच्या वावराक आमी तांचो काळजांतल्यान उपकार बावडटा. मेलोडिया वॉयस स्टुडिओ दुबय आमच्या सर सांद्यांक हांव सर बरें मागतां आनी तांच्या मुखल्या सर कार्यांक जैत मागतां.